subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. जनजागृती अभियानाच्या नंतर एक कार्यकर्त्यांचो एक मेळावा प्रत्येक मतदारसंघात जाऊचो. अशा खातीर फाल्यां म्हणजे 22 नोव्हेंबर म्हणजे सोमार पडटा 2:30 वरांचे ग्रामपंचायत हॉल जेका दीनदयाळ हॉल त्या दीनदयाळ हॉलान अशा ह्या कार्यकर्ता मेळाव्याचे आयोजन केल्ले. सोमवारा 22 नोव्हेंबराक सांजेवेळा 4:30 वरांचेर हरमल पंचक्रोशी शिक्षण मंडळातर्फे मंडळाचो सदस्य बाब राजेंद्र आर्लेकर तांचो सत्कार करपाचे 4 महिन्या पयलीच आमचे ठरलेले. कितें आसता पळय, हांवें एक कार्य करतो काम करता आसतना बिजी शिरून आसता, कदाचित आमचे पार्सेकर सर विसरले आसता. तातूंत हेंय म्हटलां की एकमेकांक निमंत्रण दिलें ना, ताचें निमंत्रण आमकां आयलें नासत, पूण आमचें निमंत्रण ताका घरा दिलां म्हणून आमचो हायर सेकंडरीचो प्रिंसिपल गेला. ते खुद्द घरा आसतनाच गेले, ते जेवंक बसलेले, तांचें निमंत्रण आमकां आयलें नासत, पूण तें हांवें कांय खंय सांगूंक ना, ताणें खंय तरी बाबड्यान धाडलें आसत, म्हाका मेळ्ळें नासत. हो कार्यक्रम हें शक्ती प्रदर्शन आसात. आनी हांगासरलो आमदार बाब दयानंद सोपटे हाणें 2-3 दिसां पयलीं एक कार्यक्रम आपलो कित तरी डिक्लेर केलो त्याच दिसा. आमचो संस्थेन जो गौरव सोहळा महामहीम राज्यपालाचो आयोजीत केल्लो आसा, ताका कृपा करून कोणें राजकीय स्वरूप राजकीय वास दिवचो प्रयत्न करचो न्हय.